Like, subscribe, and get notified. Activists will gather in large number at the TCP office at Patopanjim to demand dismissal of Chief Town Planner Rajesh Naik. They have accused Chief Town Planner of endorsing the conversion of large tracts of land to benefit mega builders from outside Goa. Also on 2nd October, a huge property expo is being organized in Delhi to invite more builders from Delhi to finish Goa, they alleged. एक महत्वाचो कार्यक्रम घडपाचो आहा गोंयांत. इज हिस्ट्री इन मेकिंग. आमी सगळे जाण गोंयकार फाल्यां पाट्यार पणजे जमा जावपाचे आहा सांजचे 3 ते 5 वरांचेर 1 ऑक्टोबर 2024. कितें करपाक? TCP ऑफिस क्लीन करपाक आनी TCPचे सिस्टम्स क्लीन करपाक. स्टार्टींग वीथ डिमांडिंग रेजिग्नेशन ऑर रिटायरमेंट ऑफ चीफ टावन प्लॅनर मिस्टर राजेश नाईक. कित्याक गरजेचें आहा तें तुमकां आमी फाटल्या व्हिडियोन सांगलेलें आहा. तरी जर कोणाक दिसता की करून कांय फायदो ना किंवा गरज ना हें करपाची, तांकां आनी एक कितें तरी दाखोवपाक सोदता हांव. 1 तारखेक आमी म्हणटा आमी सिस्टम क्लीन करया. कित्याक तर राजेश नायकान त्या खुर्चेर बसून कांयच करूंक ना, फक्त गोंयाचे विरुद्ध काम केल्लेलें आहा. तेजें हुनूनीत उदाहरण म्हटल्यार इश्टानो हें पळया. 2 ऑक्टोबराक खंय दिल्लीन गोवा बिगस्ट प्रॉपर्टी एक्सपो जावपाचो आहा. गोंयचे जागे कशे विकपाचे, कोणाक विकपाचे ते दिल्ली बसून आतां ठरपाचें आसा. आनी कितें टू एक्सप्लोर लेविश प्लॉट्स खंय, विलास, फार्म हावजीस. ह्या ब्रोकरान जे कायदे हाडला फार्म हावजांचे बीन, ते आतां दिल्ली विकपाक हो एक्सपो जावपाचो आसा इश्टानो. आनी तो ब्रोकराचो खास मनीस कोण? चीफ टावन प्लॅनर राजेश नायक. म्हणून राजेश नायकाक घरा वचपाची अत्यंत गरज येयल्लेली आहा. आतां हो जर पोस्टर तुमी पळयशात आनी आमी जो प्रपोजल घालता तो जर तुमी कंपेर करशात जाल्यार तितूंतल्यान सरळ एकूच अर्थ येता. तुमी 1 तारखेक आयदर पार्टिसिपेट जायात गोंयान, गोंय वाचोवपाक, गोंयचे पॉलिटिकल आनी एडमिनिस्ट्रेटीव सिस्टम्स क्लीन करपाक. जर तुमी करिनात हे जाल्यार 2 तारखेक ह्या रियल इस्टेट लॉबी अलॉंग विथ अ ब्रोकर्स आनी तेजो कर्मचारी चीफ टावन प्लॅनर हेंच्यांनी मेळोन गोंयांतल्यान गोंयकारांकूच कशें साफ करतले तो प्लॅन केल्लो आहा. तुमी ठरया तुमकां कितें जाय तें. विचार करा. उठ गोंयकारा, जागो जा. 1 पावल हांव मारता, 1 पावल तूं मार. एक जावया आनी ही गोंयची मायभूमी वाचोवपाक झगडया. फाल्यां ऑक्टोबराची 1 तारीख. फाल्यां TCP डिपार्टमेंटा कडेन पणजे पाट्याचेर 3 सुमार एक पीसफूल प्रोटेस्ट दवरला आमच्या गोंयच्या एक्टिविस्टांनी. हो प्रोटेस्ट जावन आसा गव्हर्मेंट ऑफिसरांक जे एक्सटेन्शनां मेळटात. गव्हर्मेंट ऑफिसर जो TCP डिपार्टमेंटान बसला ताका एक्सटेन्शनाचेर एक्सटेन्शन मेळटा, ते ताका कशें मेळटा, कित्याक मेळटा आनी कोण दिता हें विचारपाक हो प्रोटेस्ट. आयज आमी विचारपाची गरज आसा कित्याक हे ऑफिसर ह्या मंत्र्यांक सपोर्ट करतात आनी मायग्रंट बिल्डर लॉबींक सपोर्ट करतात. म्हणून भुतानी असले प्रोजेक्ट येतात, आमचे दोंगर काबार करतात, शेतां रानां काबार करतात. आयज मोपा येयलो, आमची रानां काबार केली. कसिनो हाडून पेडणे गांव दोंगर काबार करपाक सोदतात. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आयज आमचे कुमिदाद जागे हडप करपाचें षडयंत्र चालू केल्लेलें आसा आनी हेका साथ कोण दिता तर आमचो गोंयचो राजकारणी. सो आमी जाप विचारपाक जाय. आमी जेन्ना सगळे एक जातले आनी एक पावल फुडें मारतले आनी येतले आनी आमच्या हक्का खातीर जेन्ना झगडटले तेन्नाच हे खंय तरी बंद जातले. फुडले पिडयेक हें गोंय जाय आनी तें गोंय आमी वाचोवपाक शकता. आमी सगळे एक जावन वाचोवपाक शकता. म्हणून हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता आमी फाल्यां TCP डिपार्टमेंटा कडेन 3 सुमार एक जावन सरकाराक ही जाप विचारया. हांव आशा धरता सगळे गोंयकार तुमी येतले थंयसर आमची मायभूमी गोंय वाचोवपाक. I, Ketan Govekar, from the village of Sharao, appeal to all the activists, the villagers and the prominent citizens to kindly join us tomorrow at a peaceful protest near the TCP headquarters at Patopanjim at 3 p.m. This peaceful protest is meant to mark the need for the people of Goa to come forward to assert their rights. We see that
wanton destruction is being inflicted on our green and clean state, there is a lot of pressure on our land which is sought to be developed beyond its carrying capacity. We need to make our voice heard to all the authorities, and that is why we need to show our strength as the people. We the people have the ultimate right to choose what we want. It cannot be dictated to us by the politicians or the officials who are there to serve us. Watch on Herald TV.